आमचो ट्रेजरर बाब अजय कोलकर, MLA विरेश कोलकर, तसेच आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट बाब मनोज परब। आयज जो आमचो येदो व्हडलो गॅप आसलो 7 म्हयने सुमार, तो गॅप आशिल्लो तो इतकेच लागून की आयज जेन्ना आमी डिफीट जाले तेन्ना आमकां लोकां कडेन वचपाक जाय आशिल्लें, पर्सनली मेळपाक जाय आशिल्लें, जे सोशल मिडिया जावं टीव्हीच्या भायर वचून आमकां ते लोकांक मेळपाक जाय आशिल्लें, एक्चुअल फीडबॅक घेवपाक जाय आशिल्लो। ते फीडबॅक घेवपा लागून आमचे वेगवेगळे भुरगे आसा गांवांनी, ते भुरगे भोंवताले, वेगवेगळे इंटलेक्च्युअल लोक आशिल्ले तांकां मेळ्ळे। मागीर जशेंच जे आपल्या आपल्या फिल्डान जेंच्यांनी कितें कितें केलां ते लोकांक मेळ्ळे, आनी जेन्ना आमी सगळ्यांक मेळ्ळे तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आमी खंय कितें मिस्टेक करताले, आमी खंय इम्प्रूव जावपाक जाय आशिल्लें। हे सगळें जेन्ना भुरग्यां कडल्यान आमी ते मेळोन जावन तेंच्यांनी जेन्ना ते आमचे कडेन घेवन येयले तेन्ना आमी मागीर एक फाटले 2 म्हयन्या पयलीं जी आमची मेंबर्स मीट केल्ली तेन्ना तुमी पळयतले की जे अरावंड 350 सुमार भुरगे जे मेंबर्स मिटीक प्रेजेंट आशिल्ले। आनी हे सगळ्यांचे जेन्ना आमी खूब जाण म्हणटा तुमी आतां खंय आसा तेन्ना लोकांक कळ्ळें की आजी अजून भितर जी अंडरकरंट आसा तो अजून तसोच आसा म्हणून। ते भुरगे जे आमचे रेव्होल्युशनरी भुरगे आसा ते भुरगे जेन्ना इतको प्रेशर आशिल्लो, अलायन्साचो प्रेशर आशिल्लो, जावं तुमी खंय आसा हो प्रेशर आशिल्लो, तुमचे कडल्यान खूब प्रेशर येतालो, लोकां कडल्यान प्रेशर येतालो, तरी सुद्दां ते आमचे बरोबर रावले। ही बारीक गजाल न्ही, ही गोंयान जावं आनी खंयच्या हितून बारीक गजाल न्ही, तांकां तो प्रेशर हँडल केलो तेंच्यांनी आनी ते तितके भुरगे आमचे कॅपेबल आसा आनी हेच तेजे वयल्यान कळोन येता। आयज जेन्ना आमी भायर सरता आनी आयज जे चित्र पळयता आमी, जे फाटल्या 7-8 म्हयन्यांनी जे चित्र पळयताले आमी की अलायन्स करपा जाय, हें करपा जाय करून आमचेर जो प्रेशर येतालो, आनी आयज जे चित्र पळयता ते क्लियर आसा। आनी आयज आमी छाती ठोकपणे सांगपाक शकता की आमी हे दिल्ली पार्टी, ज्यो पार्टी हांगा येवन फक्त आमकां पिशान काडटा, इलेक्शना टायमार थोड्यो आनी पार्टी येता त्योय पिशान काडटा आनी फक्त गोंयकारांचो यूज करपाक ते हांगा येता। आनी कितें घडटा, कितें जाता हें तुमच्या माध्यमांतल्यान तर आमी सगळे जाण पळयताच, पूण लोकांकूय तो आयज येयल्लो आसा, लोकांचेरूय ती आयज एक लोकांकूय कळयलें आसा की कितें हें करता तें म्हणून। आनी तुमी जेन्ना पळयता तेन्ना तें कळटलें की कशे तरेन ते तुमी आमच्या वांगडा जशे तुमी जे प्रेस भाव आसता जावं बाकीचे लोक आसता ते क्लोजली हें सगळें पळयता आनी तेजेरूच आयज आमची जी प्रेस आसा तेजेरूच आसा। सविस्तर जे जे कितें करताले आमी मागीर विरेश आसा तो सांगतलो, मागीर मनोज आसा तो सांगतलो, तसोच आमचो अजय कोलकर आमचे फुडलो जो आमचो जो प्लॅन आसा तेजेर उलयतलो। हांव मागता विरेशा कडेन की तेणें आमी जे फुडले प्रोसीड करचे आनी आमी कितें करपाचें आसा सांगता। सगळ्या प्रेस भाव भयणांक येवकार। आमी पळयता गोंयभरान कितलेशे इश्यूज हे चालूच आसा आनी ह्या इश्यूंचेर जी जबाबदारी घेवन आमी जो पर्याय दिल्लो, जे आमच्यांनी सांगलेले रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षान प्रत्येक वेळा जावं ते जाग्यांचे, जावं ते अनएम्प्लॉयमेंटाचे, जावं ते म्हादयेच्या बाबतींत, हे प्रत्येक वेळा आमी अवश्य काडलेले। आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान जे जागो आसा हो आयज गोंयकारांच्या हाती भायर पावल्लो आसा। जाग्याचो दर जो आसा हो कोण घेवपाक, म्हणल्यार सामान्य गोंयकार, सादो गोंयकार जो आसा तो जागो घेवपाक शकना। आयज दिल्लीकार येयल्या आनी दिल्लीकार जे जागे आसा ते हडपत आसा आनी तेकाच लागून आमी जो गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील हो कायदो जो आसा तो आमी घातलेलो आनी ह्या कायद्याक खंयचोच जो दिल्लीचो पक्ष आसा जावं लोकल पक्ष आसा ह्या खंयच्याच पक्षान ह्या कायद्याक सपोर्ट केल्लो ना। तुमी पळयता आसतले हांवें कालूच 2 व्हिडिओ पळयले, प्रेस बायट्स पळयली, ती म्हणजे एक मायकल लोबो जो कालांगूटचो आमदार आसा आनी तशी गिरेला लोबो ही शिवोलेची आमदार आसा। दोन्ही व्हिडिओन ती सांगता की आमी प्रश्न मांडटा, प्रश्न उलयता म्हणून। दिल्लीकारांनी जे स्ट्रक्चर बांदल्या आनी दिल्लीकारांनी जे पत्रे मारल्या हेच्या बाबतींत उलयता आनी लोकांक पिशान काडपाक सोदता। ही दोन्ही आमदार जे आसा ते दोन्ही आमदार पयलीं काँग्रेसीक आसले आनी आयज तेंच्यांनी उडी मारून गेले बीजेपीन। कोणाक पिशान काडपाक सोदता? पक्ष अदला बदली केल्यो,
आणि आयज तुम्ही पळयता आसतले तेच बोवा घालता थंय आनी तेच सांगता की दिल्लीकार हे करता ते करता म्हणून. ह्या आमदारांनी आपणाची जो स्टँड आसा तो खरें म्हणल्यार क्लियर करपाक जाय. हेच न्हू, सगळे आमदार जितले आसा तेंचे स्टँड आपणाक क्लियर करपाक जाय. जागो आमी कशे राखतले. तुम्ही म्हणटा दिल्लीकार येता, दिल्लीकार हे करता ते करता सगळे म्हणटा, पण कायदो कितें इम्प्लिमेंट करतले हे अजून पर्यंत खंयचोच आमदार सांगिना. तो खंयचोच पक्ष जो आसा सोडून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष खंयचोच पक्ष सांगिना. आनी तुम्ही म्हणटा कितें दिल्लीकार येता, आमचे रस्ते आडयता, आमची जी वाह आसा तो आडयता, ब्लॉकेज करता, तेजे साखो बांदपाक सोदता आनी तांकां तेंचोच सरकार म्हणल्यार बीजेपीचो सरकारूच सपोर्ट करता आनी बीजेपीचो सरकारूच तांकां फुडें व्हरपाक दिता. आयज गरज आसा ती कायद्याची आनी ह्या कायद्या बाबतींत ह्या आमदारांनी उलोवपाक जाय. आमी पळयता गोंयच्या काना कोपऱ्यांत सगळे कडेन हेच चालू आसा. आयज नाका जाल्ली परमिशनां ह्या सरकारा द्वारे बीजेपी सरकारा द्वारे मेळत आसा आनी ही मेळत रावतली जेन्ना